Daunti lodor yedekabayashe. Dekabayant आम्ही पळयता एक व्हडलें पुस्तक ती जावन आसा कुणा पवित्र पुस्तकाची सिंबल ऑफ बायबल. मागीर ते पवित्र पुस्तका फुडल्यान आसा सायबिणीची मुर्ती. ते मुर्ती रुपान सायबीण मांयचें आजीपण आमचे मदें आनी तिचे फुड्यांत तेगां भुरगीं गवळी भुरगीं पोर्तुगालाक फातिमा गांवांतली ह्या भुरग्यांक तिणें आपल्या दिसण्याचें देणें फावो केलेली ती भुरगीं 2 म्हयन्याचे तेरावेर ती सायबीण मांयक भेट्टाली आनी सायबीण मांय तिका भेट्टाली. ती सायबीण मांयक आयकताली दिवेर पडून खाल तिकाय आनी जावन आसा कुणा येते गोंय भुरग्यांची आमची सगल्यांची आमी सगळीं तिच्या मुखार खालतिकाय हात उक्ते करून हात सोडून ती खालतिकायचे कुणा. आनी ते उपरांत आसा विशय सायबीण मांयक नमुनो दवरून बरवशान यात्रा करुया शुभ वर्तमान पोरकटुया. बाबा भयणानो हो विशय आमी 2 विशय एक करून जोडलेलो आसा. आमी गवळीक वर्साच्या शेवटाक आसात आनी गवळीक वर्साच्या शेवटाचो हो म्हयनो आनी ह्या म्हयन्याची 13 तारीख. हे गवळीक वर्साचो विशय जावन आसा वचात शुभ वर्तमान पुरगोट करात. तशेंच आमी उत्सवीक वर्सांत आसात. वी आर इन द जुबली इयर आनी ह्या उत्सवीक वर्साचो विशय बरवशाची यात्रेकारां पिलग्रिम्स ऑफ होप. यात्रा हे पुरसा एक यात्राच मोगाच्या बाबा भयणानो. आमी सुमार 6 वरांचेर ही यात्रा सुरू केलेली आनी आतां 9 वरां जाली. इतली लांब ही यात्रा करून आयल्या पूण ताच्यावरून ह्यो यात्रा लांबडीक यात्रा जावन आसा आमच्या जिविताची जी आमच्या बावतिस्मान ती सुरू जाली आनी आमच्या मरणांत ती सोंपतली आनी ही यात्रा करून आमी खंय वयतली. स्वर्गांत जावन सायबीण मांय संवसारांत देवली भुरग्यांक दिसणें दिलें आनीक हीच होच आमकां बरवसो आमी स्वर्गा राज्यान पावपाचो. ही यात्रा आमची. हे बरवशान ही यात्रा आयचे मिरवणूक आयचे जागरण तिचे बरोबर आमकां आदार जावंक जाय. तर ह्या वेळार आमी तयार जावया. तिचो आदार तिची कृपा तिचो आशिर्वाद आमी घेवच्याक. पवित्र पुस्तक उगडास करता तेणे देवाचें उतर आपले जिवितान घेतले म्हणून ही आसा देवाची चाकोन जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी मोगाळ बाबा भयणानो जेन्ना तिणे देवाच्या उतराक वैकार दिलो तेन्ना जेजू देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान देवलो आनी सोडवंडार आमकां फावो जालो. व्हडले वचा व्हडले विजवीत देव संवसारान तिणें देवाच्या उतराक वय म्हळें देखून मोगाच्या बाबा भयणानो आमच्या जिवितांत आमी तर हे वचाप अणभवतले जाल्यार देवाची विजवितां अणभवतली जाल्यार देवाच्यो मिलाग्र्यो अणभवतले जाल्यार तिचे भाशेन आमी देवाच्या उतराक वय म्हणूंक जाय. देवाचें उतर कितें सांगता ती वय म्हणूंक जाय. ती घुसपली जेन्ना बोडव्या गाब्रिएलाने देवाचें उतर तिका हाडलें ही बरी खबर तिका हाडली शिव खबर हाडली तिका पूण शिव खबर म्हूण मानून घेवपाक ती सुरवेक घुसपल्ली पूण समजिकाय घेवन तिणें वय म्हणलें. आमकांय जायते फावटी जिवितांत घुसपाक दौड आनी देवाच्या उतराचो उजवाड घेवन आमी वय म्हणूंक. जायते फावटी जिवितांत प्रसंग परिस्थिती उप्रासतात ते आमकां दूख हाडटात आमकां निराश करतात
आमकां खाला उडयतात, आमकां घुस्पायतात, आमकां एके भाशेन आमचे भार कसो वाडटा. अशा वेळार देवाची खुशी तुवें ओळखूंक आनी समजून गरज. तिचे भाशेन समजून घेवच्याक ती पवित्र आत्म्यान भरलेली देखून तिका हे देणे फावो जाले. ह्या वेळार आमी तिचे बरोबर रावून, तिच्या पांया लागीं रावून, जी भुरगीं तिच्या फुड्यांत बिबीर आसात, उक्ते आसात, ते भाशेन आमी एके भाशेन उक्ती जावया, आमच्या हात उक्ते दवरया.